भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनोदी कोर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सोर्गींचे सुख भोगिताय आमचे पासत विनोदी कोर आता आणि मरणाच्या वेळार. भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनोदी कोर. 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 भाग्यवंता शावेरा आमचे तू पासत सोर्गींचे सुख भोगिताय आमचे पासत विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार. भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनोदी कोर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सोर्गींचे सुख भोगिताय आमचे पासत विनोदी कोर आता आणि मरणाच्या वेळार. भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनोदी कोर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सोर्गींचे सुख भोगिताय आमचे पासत विनोदी कोर आता आणि मरणाच्या वेळार. भाग्यवंता शावेरा आमचे पासत विनोदी कोर. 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 भाग्यवंता शावेरा तू सोर्गींचे सुख भोगिताय आमचे पासत विनोदी कोर आता आणि मरणाच्या वेळार. सांफ्रांसीस शावेराक मागणें करुया. म्हजे फाटल्यान व्हडल्यान म्हणचे भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा देवाच्या देवाच्या भोक्तिवंत सेवका बापान तुका ह्या जिवितान विशेष देण्यांनी बोल्लो आनी तुजें काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटलोलें आकटें केलें. ह्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या तुज्या जिणेच्या समर्पणाचें इनाम कशें
देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवंत केलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूम दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करूंक आमकां व्हड संतोश भोगता आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिन वाचता. तुवें परगटलोलें भावार्थाचें देणें आमकांय फावो जालें. तर आमची काळजां त्याच जेजूच्या मोगान आनी ताची ओळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. हो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जोण एकल्याच्या देसांत आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखय आनी सगळें आमचें जिवीत जेजूचे शिकवणे प्रमाणे परजोडीत दिवो जायशें कर. आमच्यो हेरूय गरजो आनी आमचे काळजाचे ओतरेक तुजे मुखार घालता. हे वेळार ओगीच रावन आमच्यो गरजो आमची इंतेसां आमची मागणी देवा मुखार घालुया. कितें भाशेन पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांचो उगडास करुया. आपल्या खातीर माग म्हणून सांगलां. कोण कोण कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्यान तांकां नेगेटीव्ह कर म्हूण मागुया. तांकां भलायकी दी म्हूण मागुया हांगा आनी परदेसांत. हे ओतरेक बापान मानतात असले जाल्यार तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. हे वेळार ह्या रेलिकेचो आशिर्वाद आमचेर मागतना सगळ्यांचेर न्हय सांगाचेर आसलेल्यांचेर पूण परदेसान आसलेल्यांचेर घरा आसलेल्यांचेर पिडेंत आसलेल्यांचेर जाणट्यांचेर भुरग्यांचेर समेस्तांचेर आनी आमच्या दर एका कुटुंबाचेर आमी मागुया. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं आनी सर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं.
Sasna no mantuka Sorvespora eglas deva Sasna no mantuka Tumbo vorto Tu podvidar Tu simoima Sogliang fanta Tumbo tu podvida tu moima sogliang fanta Sorvespora ekleastiva Sasnang no mantuka Sorvespora ekleastiva Sasnang no mantuka आयचे मिसाचे भेटेन आमी मागुया भलायके पासत मार्साल आंद्रोजिना आनी प्रिसोसियो पेरेरा विलियम प्रेसिला आनी हेस्टन फेर्नांडीस एसपी आनी गोराबो रुई आनी क्लोथिल्डा फेर्नांडीस ओजाना आनी आन्ना रॉड्रिगीस जेरोनिमो आनी रुफिना फेर्नांडीस आर्कांजो सेलिना आनी गोराबो बाजिल आनी लुसिया फेर्नांडीस आग्नेल आनी क्विन्सी फेर्नांडीस फ्रांसीस सुकुरीन आनी जोशुआ मोतेसिनो आनी गोराबो ब्लेरिया आनी बेनरिया फेर्नांडीस बेबिंगटन आनी साविता रॉड्रिगीस पेद्रो आनी फिलोमेना फेर्नांडीस कांदिदो आनी गोराबो सुनील आनी सिमोना फेर्नांडीस एस्पेरांसा आनी गोराबो रोजा आनी गोराबो रॉनी आनी गोराबो क्लॅरिटा आनी गोराबो ब्लिझल आनी चेत्स्कल रेडन गोन्साल्वीस पीटर आनी मोनिका गोन्साल्वीस मारियानो आनी गोराबो जोसेफिना आनी गोराबो मॅथ्यू आनी आयवन आर्मांदो आनी गोराबो श्वेता शेट सोहारा आनी शाली इनासिना डिसिल्वा फिलोमेना फेर्नांडीस आनी गोराबो शालिनी आनी किंग्सली रेविनो फेर्नांडीस आनी कुटुंब विप्लवाट दीस समोर मिळतात डेनवर फेर्नांडीस आनी प्रवीण देवा कारगा दितात सांतान डिसुजा दुयेंती पासोतूय मागूंक लायला आनी ओतम्यांक दोमिंगो आनी पुर्वोज ग्रेगोरियो बारेटो लुईस आनी पावलो फेर्नांडीस फ्लोरियानो आनी रेमेतिनो फेर्नांडीस कुटुंबाच्या ओतम्यांक आनी क्रिस्तालिना पेरेरा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या भयणी भावांनो दर एके संस्कृतायेंत त्या लोकांच्या भावार्थाचो प्रभाव आसता आनी ह्या पासत त्या लोकांक ती संस्कृताय चडा म्हत्वाची जाता जेन्ना भावात संस्कृतायेंत रिगलेलो आसता तेन्ना ताका अदीक नेट मेळटा आनी ह्याच कारणाक लागून आमी संस्कृतायेचेर लक्ष घालची गरज आसा आमची संस्कृताय आमकां भावार्थान वाडूंक आदार दिता वो ना ह्या पासत आयच्या नोवेनांत आमी विशय विचून काडला भावात संस्कृतायेंत रिगलेलो करून भाग्यवंत फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय संस्कृताये वरवीं आमच्या भावार्थाची वाड जावन आमचो भावात संस्कृतायेन रिगलेलो करूंक ह्या नोवेनान आमकां कृपा मागुया आनी जायते फावटी आमी जी संस्कृताय जियेता ती एक मन्नाची संस्कृताय जाल्या म्हणल्यार जायत्यो संवयो आसल्यो त्यो आमी वायट संवयो आपणायल्यात बऱ्यो संवयो आमी फुडें व्हरूंक नात ह्या नियर सगळ्या पातकांचें देवा लागीं एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया हांव पातकी सोर परवेदार देवाक हांवें तुमकां बाब भयण्यानो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध हे बसत बागेवन सुद्दां कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करा म्हूण प्रार्थून मागता सोर परवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन
Taka krótko, Krista ka krótko. प्रार्थुया. उगीच रावन आमची इंतेसावां आमची मागणी बापाक उबारुया. कोनवळ्या बापा, आमची खालती मागणी दोयेन आयकून घे आनी कोश्टा दुखींनी वळवळटेल्यांक आदार दी. तुज्या पुताच्या येण्या वरवीं आमकां बुजवण मेळूं आनी आदल्या खोटेपणान आमी पोत्तून बसतोंक निर्मी नाका. मी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. इजायेस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या मुळांक एक कोंब फुटलोलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबडी उबजतली. ताचेर सर्वेस्पराचो आत्मो देवून येतलो, जाणवायेचो आनी विवेकाचो आत्मो तो, बुद्धीचो आनी पोदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो तो. तो वयल्या वयर पळयोवन न्याय नीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फॉर्मोण मारचो ना, पूण प्रमाणीकपणान आनी दोळडिऱ्यांक नीत करून दितलो आनी प्रितुमेच्या ल्हानवीक कालत्या लोकां खातीर फावो तो निर्णय घेतलो. ताचो सोब निश्ठूर मनशांक मार घालची बोडी एक उतर उलोवन तो खोट्या मनशांचो नाश कोत्ता. प्रमाणीकपण ताच्या पेंगटाचें आंगलें आनी सोत ताचे कोमरेचो पोटो. कोलो आनी मेंढरो सांगाता जियेतात आनी बोकुडलो बिबट्या वागाचे कुशीक आड पडूंक फाटीं सरोना. आनी पाडकुलो आनी शिवांचें पोर बरोबर वेतात आनी एक सुपुल्लो बुडगो तांकां राखता. गाय आनी आश्वेल इश्टागोतीन भोंवतात आनी तांचीं पोरां एकठांय न्हिदतात आनी शिव बैला भाशेन तोंड खाता. दुदाचें भुरगें सोरपाचे दोलिशी खेळटा. सुपुल्लें भुरगें फुरशाच्या बिलकांत हात घालता. म्हज्या आख्या पवित पर्वतार ती कांय वायट करिनात वो नुकसाण दिनात. दर्याक उदकाची भरती येता तशें सर्वेस्पराचे वळखीन सगलो देश भरोन येता. त्या दिसा जेसेचें पाळ सगल्या पोरसांक एक खुणा कशी उबें रावतलीं. सगलीं राष्ट्रां ताका सोदूंक येतलीं आनी ताचें घर मोहिमेवंत जातलें. देवाचें उतोरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगलीं म्हणुया, सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्याय नितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. ताच्या काळार वस्तली प्रमाणीकपण आनी शांती. चोंद्री मासो सोर शेकान शेक ती तोकतली. एका दर्या थावन दुसऱ्या दर्या पर्यान, न्हंयचे देगेर थावन प्रितुमेच्या शिमा पर्यान चलतली ताची राजवट. जबाब. सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो.
दोळडिरांची आनी दुर्बळांची तो दया कोत्तलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. साबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. सदांकाल ताचें नांव व्हड जावं आनी सुर्या तोगोसोर तें तोगूं. रितुमेची सगलीं कुळां ताका लागून आपूण सोदव म्हणटलीं. सगळीं राष्ट्रां ताचें नांव वयर काडटलीं. साबाब सोडवंडार येतलो तेन्ना प्रामाणीकपण आनी शांती वसतली. उद्गार. Sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. पयले आमचो सोमी आपलें बोल दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. Sorves Porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy, soy, soy. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. त्याच वेळार पवित्र आत्म्याच्या देण्यान खुशालकायेन भरोन जेजून म्हणलें, बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय आनी सुपुल्ल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटां. पळय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगळें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पूत कोण तो कोणूच नकळो बगर बाप आनी बाप कोण तो कोणूच नकळो बगर पूत आनी जांकां बाप दाखोवन दिवची पुताक खुशी आसत ती मनशां. आनी आपल्या शिसां वाटेन वळोन ताणें तांकां कुशीन घेवन ताणें म्हणलें, तुमी पळयतात ते पळयतले दोळे बागी. तर हांव तुमकां सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जाय ते प्रवादी आनी पातशे आशिल्ले पूण तांकां मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात ते आयकूंकूय ते आशिल्ले पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या बाबण्यानो, आयच्या नोवेनाचो विशय बावाट संस्कृतायेन रिगलोलो करून बागून फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. बावाट्टा विशीं कालच्या दिसा आमी जायतें आयकलां, जाल्यार आयच्या दिसा आमकां संस्कृतायेची खबर मेळटा. संस्कृताय म्हळ्यार कितें? संस्कृताय म्हळ्यार त्या जोम्याची भास, तांची वेगळी वागणूक, तांचें जेवण खाण, तांचें न्हेसण, हें सगळें संस्कृतायेन येता. बाबण्यानो, जेजू देव बापा सवें आसलो, पवित्र आत्म्या सवें आसलो सुरवातेक, ताका अमकीच संस्कृताय म्हणून नासली. पूण जेन्ना जेजू मनीस जाता तेन्ना ताका एक संस्कृताय आपणावची पडटा आनी ती म्हणल्यार जुदेवांची संस्कृताय जेजून आपणायली. ताचे आवय बापूय जुजे आनी मारिया ही जुदेवांची संस्कृताय आपल्या जिवितान पाडून जे तांचे संस्कृतायेन तांचे कायदे आसले ते ती पाळटाली. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, आपले संवय प्रमाणे तो देव मंदिरान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. पूण जेन्ना जेजू ही जुदेवांची संस्कृताय पाळटालो, जेजू जुदेव जाल्लो, तेन्ना जायत्यो संवयो वो कायदे जे तांचे संस्कृतायेन आसले ते जेजू पाळटालो खरें, पूण थोडे तांकां ओड समजावपाक मुद्दमूच मोडटालो. आनी आमकां मेळटा जेन्ना जेजू हात धुयनासतना, पांय धुयनासतना जेवणाक बसता तेन्ना हे वडील ताच्या शिसांक म्हणटात, तुमचो गुरू हात पांय धुयनासतना जेवणाक बसता तो कितें तर? आनी जेजू तांकां सांगता, बायलें कितें भितर वेता तें मनशाक मेळ्ळें करिना, पूण भितर सावन कितें भायर वेता
त्या मनशाक मेळ्ळें करता. म्हणल्यार जावं आमची वायट चिंतना, उजळीं उतरां, वांकड्यो संवयो, राग, क्रोध हें सगळें मनशाक मेळ्ळें करता. जेजू सांगूंक सोदतालो, वय ह्यो भायल्यो संस्कृतायेन जे वस्तू आहात त्यो पाळूंक जाय खऱ्यो, पूण भितरल्यान मन साप आसूंक जाय, काळीज मोगाचें आसूंक जाय, हें अदीक गरजेचें. आनीक जेजू करता मुद्दम, आनी तें म्हणल्यार शेनवाराचें जें करूं नजो तें जेजू मुद्दम करतालो. म्हणल्यार कितें करतालो जेजू? शेनवाराचेंच पिडेवंतांक बरी करतालो. आनी ते पासून ते पत्तून हे वडील जे आपणाक शाणे म्हूण आनी आपूण भाग्यवन म्हूण समजतालेत, जे आपूण आज्ञा सांबाळटा म्हूण समजतालेत, ते पत्तून जेजूक म्हणटात, तुवें शेनवारा करूं नजो तसलें काम तुवें कित्याक केलें? तुवें ताका कसो बरो केलो? वो आनी एकलो देव मंदिराचो वडील म्हणटा, तुमी दुसऱ्या दिसांनी बरें जावन वेचें, शेनवाराचें बरें जायनाका. जेजू परत सांगूंक सोदता की बरें जावपाक आनी बरें करपाक अमको दीस, अमको मनीस, अमकी संस्कृताय, अमको जागो म्हणून ना. सगळ्या वेळार दुसऱ्यांच्या आकांताक पावूंक जाय. तो मागीर हिंचेय धर्माचो जावं, हिंचेय जातीचो जावं, हिंचेय कातीचो जावं, जाका गरज आहा ताच्या आकांताक आमी पावूंक जाय. म्हणटात जिविताची संस्कृताय जेजू परगट करता. जेजून आपल्या शिसांक पाठयले, सगळ्या संवसाराक पाठयले. आनी तेन्ना ते जेन्ना वेगवेगळ्या गांवांनी वेताले तेन्ना ह्या शिसांक त्या त्या गांवांची भास शिकची पडली, त्या त्या गांवची संस्कृताय आपणावची पडली. देखीक भाग्यवन तोमास 12 मदलो भारताक आयलो, चेन्नय हांगा आयलो आनी थंयसरूय ताणें जेजूक परगटलो. आनी तेन्ना ताकाय घोडेक ही भास शिकची पडली आसतली आनी हे भाशेंतल्यान ताणें जेजूक परगटलो. म्हणटच संस्कृताय म्हळ्यार त्या त्या गांवची वस्त, संवय, उतरां, भास, मागणें करची संवय. आतां आमी आसांव ती रोमन कॅथलिक्स म्हणटा आमी आमकां, आनी आमी रोमी संस्कृताय आपणावल्या. अदीक करून आमच्या धर्मीक रितींनी आमी रोमी संस्कृताय आपणायल्या. ती म्हणल्यार कितें काय, जेन्ना आमी दुपायता तेन्ना आमी ट्युरी बलुजार करता. आमच्या भारताची संस्कृताय मातयेची दुपेलां, आनी हेंच आमकां मिसालाचेर मेवता मागीर 12 पॉयंट्स ऑफ एडेप्टेशन. म्हणल्यार भारताचे संस्कृताये प्रमाणे आसा तें करूंक. आतां आमी भायर तर वचत नाल्यार मिसाक वचत जाल्यार आदीं हात दिताले शांती दिता आसतना. आमच्या भारताची संस्कृताय नमस्ते कर. आतां ह्या कोविडा पासून सगळींच नमस्ते करतात, आतां हात दिवपाक जायना. म्हणटच त्या त्या गांवची आनी त्या त्या धर्माची आनी त्या त्या वडिलांची संस्कृताय आपणावन तातूंत भावार्थाची वाड जावंक गरजेची. बाबड्यानो, धर्मान तश्योच समाजान जायत्यो संस्कृतीक रिती आसात ज्यो आमी पाळटा. जायत्यो बऱ्यो आसात त्यो आमी फुडें व्हरूंक जाय, पूण जायत्यो आसात त्यो मरणाची संस्कृताय स्थापून हाडटा. आनी कसल्यो काय त्यो अदीक करून आमच्या काजाराच्या दिसांनी पळोवपाक जाय. आमची जाणटीं, आमचे वडील जायती रिती सांगतात. अमकोच पांव घालून जाय भितर सरता आसतना, पत्तोण्या भितर सरले म्हणून केळें खावपाक जाय, बरें बरें. आनी एक संस्कृताय आसली हांवें म्हज्या भुरग्यापणार पळयल्ली. मन्नाचें म्हणून जेवण घालताले, जाणट्यांक आपयताले, गरिबांक आपयताले, बरी आहा. पूण काडटालेत आनी एक प्लेट वयर दवरतालेत खंय टॅरिसीर वो नळ्यांचेर, कोणाक? त्या मेल्ल्याक. आनी मागीर कावळो येवन ती खातालो आनी मागीर म्हणटाले आं जावं मेल्ल्याक घाली, मेल्लो हावन गेलो. बाबड्यानो, मनीस एकदां मेलो ताका कूड आनी ओतमो आसता. मनीस एकदां मेलो ताची कूड गेली हांगा कुसता, ताचो ओतमो वयता. आनी ओतम्याक खाण नाका, ओतम्याक जेवण नाका. आनी ते पासत असली संस्कृताय जी घोडेक पुर्वजांनी खंयच्याय धर्माची काडली नको, ती आमच्यान करूंक जायना. की मेल्ल्याक जेवण वयर घालताय आनी कावळो हावन वयता. ताचे सुवातेर जेजू म्हणटलो, जें तूं म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भाव भयणांक करताय तें तूं म्हाका करता. म्हणजे ताचे सुवातेर जो कोण खरेंच गरीब आसा, जाका जेवण ना, ताका जेवण दी, आनी तो तुका देव बरें करी म्हणटलो आनी तो तुज्या मेल्ल्या पासून मागतलो. आनीक संस्कृताय आसली सती म्हणून आमच्या भारतांत. म्हणल्यार कितें, घोव मेलो बायल बाबडेक बायलेकी घालताले, पुजान घालताले आनी मागताले. जायते फुडारी झुजलेत ताचेर आनी सती आमच्या भारतांत बंद जाली. आमच्या भारताची संस्कृताय आनी आमची गोंयची संस्कृताय वेगळी. आनी कित्याक काय, कित्याक भारतांत ब्रिटीश आसले
आनी आमच्या गोंयांत पुर्तुगीज आसले आनी जायते पुर्तुगीजांचें आमच्या गोंयच्या संस्कृतायेन दिश्टी पडटा जावं आमची गोडशी जी आमी कोत्ताव ती जावं आमचें न्हेसोण जें आमी घालताव ती जावं आमची भास जी आमी उलयताव ती आमी पुर्तुगीजांतली घेतल्या तांचे संस्कृतायेंतल्यान जायतें बरें आसा पूण एक वायट संवय तो म्हणल्यार कार्निवाल कार्निवाल म्हणल्यार कितें काय कार्निवाल म्हणल्यार कोरेजमा आदीं ते 3 दीस मोजेन सादताले कार्नी मास फ्लॅश फिस्ट ऑफ द फ्लॅश म्हणल्यार मोजा मारप कुडीची मोजा मारप बाबण्यानो ही परत एक मोन्नादीक संस्कृताय कित्याक काय कित्याक त्या दिसांनी जी पातकां करूंक फावना ती जायतीं जातात एक फ्लोट काडटात तो बरो आहा पूण मागीर एक एकदां फ्लोटा उपरांत जाता तें जायतें वायट जाता कुडीचेर हात घालून आनी जायतें वायट जाता जशे तरेन जायत्यो संस्कृताय आहात संस्कृतायेन वस्तू आहात जो आमचो भावाट वाडोवचे सुवातेर चेपयतात आनी एक काजारान संस्कृताय आनी ती म्हणल्यार दोत मागप बाबण्यान तुमी जाणात एका भुरग्याक वयर काडपाक आवय बापायक कितले कोश्ट त्रास काडचे पडटात आनी जेन्ना भुरगें वयर सोदता अदीक करून चेडूं तें मागीर बाबडें घोवाच्या घरा वेता आनी जेन्ना दोत मागता आनीक भार आनी पेज आमी त्या आवय बापायचेर घालता आदींच ताणें काय बरें कितले कोश्ट काडून वयर काडला ताका इतलें शिकप दिलां जेन्ना तें काडटा आनी घोवागेर वयता घोव काडटा आनी आनीक दोत मागता आनी वस्तू मागता कसलो कायदो गाय हो कसली संस्कृताय गायी कसली संवय गायी कसली रीत गायी जांकां काजार जावंक सोदतात मोगान जावं सोयरिकीन तांचे कडेन आनीक मागप तुवें ताका दिवंक जाय आसलें हय जायती समजीक आवय बापूय दोत मागना जायत्यांनी बंद केलें मागपाचें आनी एक बरी संवय तांच्यांनी केली आमी असली वायट संवय जी आसली जी संस्कृतायेन आसलें जे वडील करताले तें करचें न्हय अदीक करून दोत मागूंक पयशे मागूंक वस्तू मागूंक दिसता काय की आतां ते ह्या घराब्यांच्या त्या घराब्यान पोसूंक वतात कशें म्हणटात आतां हांव ताका पोसतलो म्हणटात तूं म्हाका पयशे दी ताका पोसपाक ताका पोसून ताच्या आवय बापाय कडेन घडटालें तें मोगान काजार जालां आनी त्या पासत तें घोराबो घडटा आनी त्या पासत आमी दोत मागोवंक जायना आनी कांय वस्तू मागोवंक जायना म्हणटात असल्यो जायत्यो संस्कृतायो आसात ज्यो मोर्नादीक संस्कृतायो जाल्यात कल्चर ऑफ डेथ ज्यो भावाट वाडोवचे सुवातेर आमच्यो भावाट कोबार करतात आनी एक संस्कृतायेन आहा काजारानूच तें रोस काजाराच्या आदल्या दिसा आदीं रोस लायताले आनी आतां हें लायतात आनी कितें करताले तेतून आमचे हिंदू हळदी लायतात परत ही हळदी वरवीं आखी कूड सोबीत जाता ग्लो जाता मोव जाता सोबीत दिसता हेंच रोसाकूय लागता रोसा वरवीं आखो ग्लो येता तोंडाचेर आखी कूड सोबीत जाता तेन्ना तो मेकअप बा नासलो आनी त्या पासत तो रोस लायताले आतां तरी पूण हो रोस चालू दवरला आतांच्या काजारांनी पूण आतां रोसा बरोबर कितें करतात काय रोसा बरोबर बियर घालतात तांतयां फोडटात दोणूय घालतात कोळशे घालतात कितें घालीत तें सांगूंक जायना आनी परत एक मोन्नादीक संस्कृताय आमच्या जिवितान भितर सरलेली पळयता एकदां एक कोणें तांतीं फोडलें ताचें कोल ही दोळ्यान गेलें हो कोल बाबडी दोळ्याक लावन दोळो फोडून काजाराक येयली इतली नेटान ती मारतात तांतयां सारकी कोण व्हंकलो आहा ते जाणा आसतल्यो आनी कोण न्हवरे आहात तेय जाणा आसतले कितें भोगतात पळय त्या वेळार थोड्यांक बाबड्यांक एलर्जी आसता तांतयांची आनी वेगवेगळी तातूंत कितेंय घालतात आनी तांकां बाबड्यांक सीक करून उडयतात ते व्हड खुशालकाय जो दीस आसतात तो सीक जावन काजाराच्या दिसा बसतात म्हणटच जें आमचे संस्कृतायेन वायट आहा तें आमी काडून उडोवंक जाय आनी भावाट वाडटा त्यो संवयो आमी दवरूंक जाय काय बरी एक संस्कृताय आमची आसली ती म्हळ्यार खुर्सा लागीं सगळीं एकठांय जातालीं मागणें करतालीं पळय काय बरी सोय लादीन करतालीं बरी संस्कृताय म्हणजे आमी सगळीं एक कुटूंब कसो आतां हे कोविडा पासत आमकां एकठांय जावंक मेळोन आतां एक नवी संस्कृताय हे कोविडा पासत भितर सरल्या कसली काय ती आख्ख्या संवसाराकूच खंयच्याय धर्माचो तो जावं ती म्हळ्यार मास्क घालपाचें ही नवी संस्कृताय खंयच्याय धर्माचो जावं
खंयच्याय गांवांत तो जावं ताणें मास्क घालपाचें. कित्याक काय आपल्याचो जीव आनी दुसऱ्याचो जीव राखपाक. हांव तर पिडेंत आहा नाल्यार म्हजी पिडा दुसऱ्याक वचना जावपाक, आनी दुसरो पिडेंत आहा जाल्यार ताची पिडा म्हाका येना जावचें. म्हणटच त्या त्या काळाक एक एकदां त्यो संस्कृताय त्यो रिती सोंपतात. पूण एकदां समज आमचें आतां कोवीड आतां अजून चालूच आहा, भायर अजून वाडत आहा, सेकंड वेव सुरू जाला, गोंयांत परत येत म्हणून भिरांत आसा. म्हणटच केन्ना खबर जावं सांगूंक जायना कितलो तेंप आमकां ही संस्कृताय सांबाळपाची पडत ती सांगूंक जायना, मास्क घालपाची, डिस्टन्स दवरपाची. पूण एक आत्वेस तरेची संस्कृताय भितर सरल्या जी आमी सगळींनी पाळची पडटा ती म्हळ्यार डिस्टन्स दवरपाची 6 फीट आनी आमी मास्क घालपाची. अशे तरेन त्या त्या काळार त्यो संस्कृताय भितर सरतात. पूण बाबीणानू आमी आमकांच विचारची गरज आसा, ह्यो संस्कृतायो म्हाका भावार्थान वाडपाक आदार दिता हो म्हजो भावार्थ देंवयता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा काय, बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीचे दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाणांक लिपोवन दवरल्योय, पूण सुपुल्ल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय म्हूण हांव तुका वाखाणटा. हय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. जायते फावटी शिकप आमचे तोकलेर मारता. हो जायते फावट आमी इतलीं वर्सां जी येतात म्हणटच हांवूच व्हडलो, म्हजेंच सारकें अशें आमकां दिसता. हांवें सांगलां तशें जावपाक जाय. जेजू म्हणटा ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्योय म्हूण हांव तुका दिनवासता. आनी सुपुल्ल्या भुरग्यांक त्यो उक्त्यो केल्योय. सुपुल्ल्या भुरग्यांचें जिवीत कितें काय, धाकटुलीं भुरगीं हांगा थोडा धाकटुलीं भुरगीं कितें करता तरेन सगळें तांचें जिवीत आवय बापायच्या हातांत. ती जाणान हांव पडटा जाल्यार म्हाका माय पाय उखलतली, म्हाका जेवण माय पाय दितली, तीच म्हाका राखतली आनी तीच म्हाका सांबाळटली. हांव म्हाका जाय तें करचो ना. हांवें तर म्हाका जाय तें केलें, मामी कडलो डॅडी कडलो मार पडटलो. म्हणटच हांव म्हजें जिवीत बापाच्या हातान घालता, हांव म्हजें जिवीत म्हज्या आवय बापायच्या हातान घालता. आनी ती सगळो विस्वास आपल्या मामी डॅडीचेर दवरतात. ल्हान भुरगीं तांचे सगळें कसलेंच भासकळपण ना, कांयच वायट ना, कांयच वायट चिंतिनान ती आपलीं भुरगीं कशीं खेळटात. असलें भुरग्यांचें सादेपण जेजू आमकां आपणावंक सोदता. सांगता की हांव म्हजें जिवीत म्हज्या बापाच्या हातान घालतलो. हांव कितें करता तें ताका मानता तें करतलो. हांव जाणा तो म्हाका राखता, तो म्हाका सांबाळटा. म्हणटच ताका जाय, ताका मानता तसलें जिवीत हांव जियेतलो. त्या पासून जेजू म्हणटा सुपुल्ल्यांक ह्यो वस्तू तुवें उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका खुशालकायेन दिन वाचता. जेजू हांसता, जेजू खुशालकायेन बसता. कित्याक ल्हान म्हणल्यार जांकां लोक पातकी किकोन करताले, भायर आयताले, तो लोक जेजूचेर विस्वास दवरता. पूण हे व्हडले जे शास्त्री आहले, व्हडले आपुणूच भाग्यवन म्हूण समजताले, ते जेजूक देव म्हणून मानून घेनात आनी तांचे पासत तांचे बरोबर तांचे सवय कसलीच मिलाग्र जायना. पूण मिलाग्री जातात त्यो ल्हान मनशा सवय पातकी म्हणून ओळखून घेतात तांचे सवय, जी कोण जेजूचेर विस्वास दवरतात तांचे सवय, जी कोण जेजूक देव म्हणून पळयतात तांचे सवय जायती वचोरी आनी मिलाग्री जातात. कित्याक ती जाणान तो देव, ताचे फाटल्यान तो सांगता ती ते आयकतात. बाबीणानू ह्या ल्हान भुरग्यां भाशेन जावया. वय आमच्यो संस्कृतायेन जायत्यो बऱ्यो वस्तू आसात त्यो फुडें व्हरुया. जायत कडेन आमचे वडील आमकां सांगतात कितें कितें करपाचें करुया. पूण ज्यो आमच्यो मोन्नादीक संस्कृताय हाडटात संवसारांत ताचेर आमी निशेध मारूंक जाय आनी त्यो आमी करूंक फावना. आमच्या गोंयांत जायत्यो बऱ्यो संस्कृताय आहात, पूण थोड्यो थोड्यो मागीर भायल्यो संस्कृताय भितर सरल्या. काजिनो कल्चर भितर सरलो. काजिनो कल्चर म्हळ्यार थंय कितें घडटात ते तेच जाणात. पयशांचो इबाड करतात आनी मर्यादेचो इबाड करतात. बाबीणानो असले वायट संस्कृतायेचेर आमी निशेध मारूंक गरज. जिविताची संस्कृताय आमी आपणावया आनी आमचो भावार्थ अदीक अदीक वाडोवया. अदीक करून आमचें जिवीत बापा कडेन एक करुया. ह्या म्हयन्याचें इंतेसांव पाप साहेब आमकां सांगता टू हॅव अ पर्सनल रिलेशनशीप वीथ जिजस. जेजू लागीं एक वेगळेच तरेचो एक संबंद दवरपाक, म्हणल्यार जेजू लागीं उलोवपाक. हांव कितें जिवितान करूंक सोदतां जेजूक सांगपाक, जेजूची परवानगी मागपाक, जेजूचो आशिर्वाद मागपाक, की आमी आमच्या मागण्यांतल्यान जेजूक अदीक अदीक लागीं येवपाक. पळय भाग्यवन फ्रांसीस वेरान आख्ख्या संवसाराक जायत्या देशांनी तो भोंवलो. ताकाय कडेन वेगवेगळ्यो संस्कृताय आपणाच्यो पडल्यो आसतल्यो. कित्याक तो भारताक आयलो, सावथाक गेलो, जापानाक गेलो, चायना वचोंक सोदतालो, माकाव गेलो,
अशे जायत्या देशांनी तो भोंवलो आनी थंयसर कितें ताका त्या त्या गांवची भास कडेन इल्ली शिकची पडली आसतली, त्या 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 गांवची जेवणां खावची जेवची पडली आसतली, ती संस्कृती आपणाची पडली आसतली. पूण ताचें मन एकूच ओतमो साल्वार करपाचें. खंयच्याय गांवांत तो वचूं, खंयसरूय तो वचूं, ओतमो साल्वार कर. म्हणटच कितेंय आमी करता ह्या संवसारांत, कसलीय संस्कृती आमी आपणाता नाल्यार आमी आमकां विचारुया, हें म्हज्या ओतम्यांक फायद्याक पडटा वो फकत म्हज्या कुडीक फायद्याक पडटा. म्हज्या ओतम्यांक फायद्याक पडटा जाल्यार ती संस्कृती आपणावया, फुडें व्हरूया. तेतूर म्हजे फकत कुडीकूच फायद्याक पडटा आनी म्हजो ओतमो विबाडटा जाल्यार ती संस्कृतायच बंद करुया. सोयली उबी रावया. जिविताची संस्कृताय आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आनी भावार्थान वाडोवंक आमकां देवाच्या आदाराची गरज. ल्हानविकायेन आमच्यो गरजो आमची मागणी देवा मुखार घालुया. आमच्या पाप साहेबान, बिस्प साहेबांनी, याज्ञिकांनी, हेर मोतवाशी भयणी भावांनी आपल्या शिकवणेंत लोकांचो भावात संस्कृतायेन रिगयलोलो करूंक पावलां मारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आमची संस्कृताय सांबाळूंक फावो त्यो सवलती लोकांशी पावोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमची भावां भयणां जी आमची संस्कृताय सांबाळूंक जायतो प्रयत्न करतात, तांचो प्रयत्न सुफळ जावंक आनी सगळे तरेचो सहकार तांकां मेळूंक बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतात मोळ समुदाय. ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या समुदायांतल्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सुर्गीच्या बापा, तुवें आमकां अमके फामिलींत आनी अमक्या गांवांत रचलाय. त्या गांवची संस्कृताय आपणायतना जिविताची संस्कृताय आमी आपणावंक, दुसऱ्याक जिवीत दिवंक न्हूच कोडची मोजा पूण ओतम्यो साल्वार करूंक आमकां आदार दी. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या बाबणान म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पुर्वेदाद देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. दोळे बापा, खालत्या काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्याक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन तूं आमकां आदार दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आमची कळसा उबार होया. आमी
सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पुरवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशेपण घेवन पयले फावट आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर दवरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें हो वैभवान पुत्तून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवरुतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलवरां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका देन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बक्षोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोमया संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापाजी, तुज्या मन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणकी कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी तुजी कूड आनी रगत शेवतेलें आमां समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्याय बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखां मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज ह्या नोवेनाची मांदावळ करतात. मोळ ह्या वाड्यांतली सगलीं बाबा भयणां आनी तांच्या गोराब्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागीवन जुजे, बागीवन धर्मदूत आनी सर्व काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. देव आमचो बाप आनी आमी ताची अपुरबायची भुरगीं. देवाची एकूच मोगाची संस्कृताय म्हणल्यार मोगाची संस्कृताय. ती आमी सोदांच पाडूंक मोगान जिवंक जेजून शिकयलें मागणें बरोबर म्हणुया.
आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत आसा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायचा आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धरून दुतांक म्हणलें तुमकां आशिल्लें दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाटाचेर दिश्ट घाल तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जी येता राजवत चलयताय सासना जे सासना सोम्याची शांती सोनाकाल तुमचे सभे आसूं कामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाका पयल्यांदा सगले आमी सुभागी तुमी आत्मेन म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना म्हज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया प्रितीच्या बापा आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलां त्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या गुटान वांटो घेवन संवसारी वस्तूंचें जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लोबदूंक आमकां शिकय मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी तुमकां समेस्तांक अदीक करून मोल समुदायक परबी दिता कित्याक तुमी बरे भाशेनी मांडावळ केल्या तुमचे देवान भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं तुमच्या दर एका कुटुंबाचेर हांगा आनी परदेशांत आसलेल्यांचेर मागीर फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आशिर्वाद पडो म्हूण मागता आमी शेवटाक दोनी वाटेन यान्नीक आसतल्या जी कोण लागीं आसात तांणी पयलो कोमयां घेवचो हातीर घेवचो आनी वेचे म्हूण मागता सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसूं आनी सर परबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात ताची शांतीन मोगान तुमकां धाडटा देवाचे ऑडकार tuyo Baba boyning betungkyo Karsan amcha rabungkyo Shivit amche bodukyo Gotai tuchi di tudi Busvor namka har tuchi Sontos tu so amkadi Favor titli bolaiki Gotai tuchi titudi Busvon amka har tuchi Sontos tu so amkadi Favor titli bolaiki Mokal Shisuyo tuyo Baba boyning betungkyo Kasan amcha rabungkyo Shivit amche boldungkyo
शिक्षा मेरा मोड़ा पूरा रात्रि सांच्या मोगान लासेल्या देसावगार सायबा देसार गोंयच्या सांबाळून स्वामा कोवान तुझ्या